आसतना हांगाच घरात म्हाका चीप अँड बेस्ट केला जाल्यार तिचे आनी म्हणजे प्रॅग्मॅटीक थॉट आसा मागीर फादरापान सांगला मिस्टर डॅडी मस्तो प्रोसेस ओरिएंटेड पर्सन प्रोसेस ओरिएंटेड आनी ताका काम जाल्यार तो स्टेप बाय स्टेप करता आनी आमी तशें आमी मस्तो प्रोसेस ओरिएंटेड पर्सन म्हाका कळ्ळें जाल्यार स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस तशें पुरो करता हे पुरो कोण मम्मी आनी डॅडी जावन आयले आनी खाणें म्हळ्यार म्हजे विशयन व्हडलें सांगचें बारीक कश्टाचें म्हाका आमचें पाट हें करचें बारीक कश्टाचें सड्ड सांगूंक हांव तशें पुरो वचना डॅडीचें तुमी पळयलां ताणें हांगासर गुरकार जावन आसलो गुरकार जाल्ले सेवा तुमी पुरो पळयल्या इगर्जींत 6 मिसां जाल्यार 6 अटेंड करतालो तें पुरो पळयलां तुमी आनी आदल्या गांवार रायांनी पुरो कशें युद्धाक येताना somebody has to hold down the fort तशें डॅडी भायर मिस्ताकांनी गेल्या वेळार हांगा घर पुरो आरामाने कोणें पळयलें न्हय तें पुरो मम्मीन बऱ्या तरेन केलां आनी डॅडी भायर आसलो वस्ताक एक येतालो आनी येनातल्या वेळार मम्मीन आमकां बऱ्या तरेन पळयलां आनी आमी तुमकां म्हणजे सायज पळयला कळटा कितले कश्ट आसा हाका हँडल करूंक म्हणून तुमकां आनी कितले कश्ट म्हज्या बायले कडेन विचारल्यार कळटा की कितले कश्ट ह्या मनशाक हँडल करूंक म्हणून तशें जाल्यार मनशाक मम्मीन बऱ्या तरेन हँडल केलां आनी तुमच्या पैकी कोणें अशें चिंतचें आसा जाल्यार काल्याक इतलें व्हडलें फंक्शन आनी काल्याक ताणें मेहुलबाई आनी रॉबर्टान काले व्हडलो गुडो पण लागी काले तोळ तर लागी तशें कोणें चिंतचें आसा जाल्यार म्हाका लागता की काजारी जिवनांत 50 वर्सां ती ओट्टूक आसली थंय कांय एक ल्हान अचिवमेंट न्ही म्हाका दिसता तातूंत कांय व्हडलो गुडो कोंडेचें म्हणून ना आनी व्हडलो कुवाळ कातरचें म्हणून ना म्हाका दिसता जस्ट तुमी जस्ट उबो रावल्यार पुरो 50 वर्सां आय थिंक दॅट इज द बेस्ट अशें सांगून आनीकी आतां तांकां 50 वर्सां जालीं आनीकी तांणी मस्त वर्सां अशेंच ओट्टूक रावचें तशें म्हणून तांकां रास्तास उल्हास आनी ताणें अशेंच मस्त वर्सां मुखार रावचें म्हणून अपेक्षिता आनी म्हजी 2 उतरां ते करता थँक्यू देव बरें करून रवी एक तस्वीर डॅडी मम्मी सांगात एक रवीक पळयतना बापाय सारको तो जिनोस सुडसुडाय आनी आवय तसली कॉमेडी न्हय कॉमेडी मम्मीची आनी डाडाची लांबदेगाय दॅट डिसिप्लिनरी नेचर कॉंग्रॅच्युलेशन्स आता आमच्या बिगर बापा तावनो ह्या जोड्याक उल्हासून 2 उतरां